नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, जॉब स्कॅम प्रकरणातले मुखेल आरोपी पूजा नायक हे आता विक्टीम कार्ड खेळपाक लागला। ताजे म्हणण्याप्रमाणे आपणाचेर खूप अन्याय जाला। आपणाकडल्यान आपण जांकां पैसे दिल्ले नोकऱ्याच्या बदलाक, म्हणजे नोकरी लावपा खातीर कांय जाणांक ते पैसे परत आपणाक मेळ्ळे ना आनी जॉबूय मेळ्ळे ना। सो अशा वेळार आपली परिस्थिती खूप बिकट आसा। पुलीस आपणाक छळटा, पुलीस आपणाक प्रत्येक वेळा पुलीस स्टेशनाचेर आपयता, आपणाक बसोवन दवरता आनी आपणाक जितले त्रास दिवपाक मेळटा तितले पुलीस दिता अशें ताचें म्हणणें आसा। आतां पूजा नायक हे इतले मोठ्या नोकर भरती घोळांतले मुख्य आरोपी आसा आनी ते सांगता आनी बाकीचे सगळे आयकता अशी परिस्थिती थोडीशी आतां दिसपाक लागल्या। पूजा नायक हे विक्टीम जावपाकच शकना, म्हणजे ते ह्या प्रकरणांतले तर पीडित जावपाक शकना, कारण स्वता पूजा नायकान मान्य केला की आपूण 613 लोकां कडल्यान पयशे घेतल्या आनी सादारण 17 कोटीच्या वयर हो अमावंट आसा आनी आपूण पर्टिक्युलर लोकांक ते पयशे दिल्या। हे पयशे जांकां दिल्या तांची ताणें नांवांय आयज घेतल्या। तातूंतलें एक नांव ताणें घेतलां तें सुधीर ढवळीकरान आपणाक मुख्य इंजिनियर म्हणजे चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाय हो सरकारी अधिकारी हांचे कडेन आपणाक धाडलें आनी कॉर्डिनेट करपाक लायलें तांचे कडेन आनी ताच्या बदलाक जे जॉबाची लिस्ट आपूण तांकां दिताले ते जॉब तांणी प्रोवायड करप, त्या बदलाक आपूण पयशे दिवप अशें तें एकूण सगळें प्रकरण आशिल्लें। आज ताणें ताचेर डिटेल ताणें सांगपाचो यत्न केला आनी ह्या वेळार पूजा नायका वांगडा आम आदमी पार्टीचो गोंयचो जो अध्यक्ष आसा ॲडव्होकेट अमित पालेकर हो उपस्थित आशिल्लो। अमित पालेकराच्या म्हणण्या प्रमाण की पूजा ह्या सगळ्या प्रकरणांत विक्टीम आसा, ते एका भुरग्याची आवय आसा, सो ताजेर इतली परिस्थिती ताजी बेकार जाल्या एक तर ताणें जीव दिवपाचो नाजाल्यार ताणें फायट बॅक करपाचें आनी ताणें फायट बॅक करपाचो निर्णय घेतला आनी आमी सगळे ताका पाठिंबो दिवपाक ताच्या फाटल्यान उबे रावल्या। ताणें पत्रकार म्हणजे माध्यमांक मिडियाक ताणें उलो घाला की पुजाच्या फाटल्यान तुमी सगळे रावा, पुजाक आज संरक्षणाची गरज आसा आनी ताका संरक्षण आमी सगळ्यांनी दिवपाक जाय। पत्रकारांच्या भरवशाचेर पूजा सगळें हें उलोवपाक तयार जाला। एक आरोपी जेन्ना सगळें उलोवपाक तयार जाता तेन्ना त्या आरोपीच्या म्हणण्याचेर कोणें कितलो विश्वास दवरप हो महत्वाचो प्रश्न आसा। हो प्रश्न आमी ह्या पयलीं केल्ल्या एपिसोडांतूय आमी उपस्थित केला। पूजा नायकाचेर अन्याय कोणें केलो? पूजा नायकान स्कॅम केला, त्या स्कॅमाची चवकशी जातली। ताणें कितलेशाच लोकां कडल्यान पयशे घेतल्या, त्या स्कॅमाची चवकशी जावप हें कायद्याक धरून आसा। पुलीस आपलें काम करता। मदीं एक वर्सभरा पयलीं पूजा नायकाक अटक जाल्ली, पूजा नायकाच्या बरोबर आनी कांय लोकांक अटक जाल्ली। ते लोक आतां सगळे भायर आसा, ते जे भितर कादळेंत पडिल्ले, बंदखणींत पडिल्ले ते सगळे भायर आसा, पूजाय भायर आसा। वर्सभर पुजाचो कांय पत्तो नाशिल्लो आनी आतां अचकीत पूजा नायक भायर आयला आनी ते खूब जाणांचेर आरोप करपाक लागला। तातूंतलो ज्या मनशांचेर ताणें आरोप केला ते सगळे मनीस तशे जबाबदार आसा, ते वेगवेगळ्या पोजिशनाचेर टॉप पोजिशनाचेर आसा। तातूंतलो पयलो मनीस आसा तो सुधीर ढवळीकर, जो आतां मंत्री आसा सरकारांत आनी पयलीं तांणी कितलींशींच वर्सां वेगवेगळ्या खात्यांचो मंत्री म्हणून काम केलां। तातूंत सार्वजनीक बांदकाम खातें म्हणजे PWD ह्या खात्याचोय तो मंत्री आशिल्लो। पण पूजा नायकान ज्या काळाचो उल्लेख केला 2019 ते 2022 हो काळ ताणें कोट केला आनी सांगलां की त्या टायमार खूब असो मेळा जाल्लो जॉब हाज्या खातीर, एक मोठे 5,000, 6,000, 4,000 अशे ते जॉब डिक्लेअर जाताले। ते जॉबांत आमी फायदो उठोवपाचो तेन्ना एक यत्न केलो आनी त्या जॉबाच्या बदलाक आमी लोकां कडल्यान जॉब दितले म्हणून सांगून आमी पयशे घेताले अशें ताणें सांगलां। पूण जो काळ ताणें कोट केला तेन्ना सुधीर ढवळीकराक प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हाणें आपल्या मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयल्लो।
आनी ते काडल्या उपरांत 2022 मेरेन सुदीन ढवळीकर हो मंत्री नाशिल्लो. सो अशा वेळार सुदीन ढवळीकराचें नांव घेवन सुदीन ढवळीकरान पार्सेकर आनी निखिल देसाय हांचे कडेन आपणाक हांची वळख करून दिली आनी आपणाक सांगलें की तांचे कडेन तूं कॉर्डिनेट कर म्हणून. सुदीन खंय पिक्चरान येता ह्या सगळ्या बोवाळांत. आतां सुदीन जर आरोपी आसा जाल्यार ताचेर कारवाय जावपाकूच जाय. पण जे रेफरन्सीस आनी जी म्हायती ते दिता ती जुळना हें पुलिसांच्या आतां लक्षांत येवपाक लागलां. निखिल देसाय आनी पार्सेकर हांचेंय नांवां ताणें घेतल्या, पूण तांकां ह्या सगळ्या प्रकरणांत गुंतयतलो जाल्यार पुजा कडेन कसलोच पुरावो ना. जेन्ना पत्रकारांनी पुजाक विचारलें की हें सगळें तूं जें सांगता तें सिद्ध करपा खातीर तुजे कडेन कितें आसा, जाल्यार तें सांगता की आपल्या मोबायलांत सगळें आसा. एक मोबायल आपलो डिचोली पुलिसांनी जेन्ना आपणाक पयलीं अरेस्ट केल्ली तेन्ना काडून घेतलो, तो तांणी जप्त केल्लो. दुसरो आपलो मोबायल म्हार्दोळ पुलिसांनी काडून घेतला. सो तोय पुलिशेन आसा म्हणजे तो जप्त जाला, पण मोबायल आसा. दुसरी गजाल अशी की मोबायल हो फक्त इन्स्ट्रुमेंट. मोबायलाचो जो रेकॉर्ड आसा पुलीस जाय जाल्यार सगळो रेकॉर्ड तो मोबायल नंबरा वयल्यान सगळो काडूंक शकता. टॅलिकॉमाक एक प्रोसेस आसा, ते प्रोसेस करून पुलीस सगळें डिकोड करूंक शकता. सो अशा वेळार मोबायल शेणला हें कारण हें आपलें हें लिपोवपाक हें पुरेशें जावचें ना पुजाच्या बाबतींत. पुजाक सांगचें पडटलें की कशे तरेन हे लोक त्या प्रकरणा कडेन तांचो संबंद आसा आनी आपणा बरोबर ते कशे आशिल्ले. म्हणजे आपूण ताणें म्हणलां की आमचो एक ग्रूप आशिल्लो 9 जाणांचो. आतां हे 9 जाण कोण आनी ते कशे एकठांय आयले, ते कशे काम करताले, तांची काम करपाची पद्दत कितें आशिल्ली. परत ते सांगता की 80 सादारण त्या दरम्यान सगळ्यांक जॉब मेळूना, 80 जाणांक सुमार त्या टायमार आपूण जॉब दिले. हे 80 जाण कोण ते पुजाक सांगचें पडटलें. 80तलीं 80 नांवां पुजा कडेन आसूंकूच जाय. समजा जर ती 80 ना जाल्यार तातूंतली 50 नांवां तरी पुजाक सांगचें पडटलीं की हे लोकांक पयशे घेवन आपूण जॉब दिला म्हणून. आतां हें सांगल्या शिवाय आनी गत्यंतर ना. परत निखिल देसाय आसूं, मागीर पार्सेकर आसूं किंवा सुदीन ढवळीकर आसूं, हांचे कडेन जाल्लें कॉम्युनिकेशन ताका दाखोवचें पडटलें की हें कॉम्युनिकेशन हें आमी सगळो आमचो ग्रूप आपणा कडल्यान हे लोक काम करून घेताले, आपूण पयशे घेताले आनी तांचे कडेन पावयताले हें ताणें स्पश्ट सांगलां. मागीर ताचे पुरावे कितें, ते पुरावे ताका खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान कितें नाल्यार कितें हे सांगून पुरावे दिवचेच पडटले. ते जर पुरावे ना जाल्यार पोलीस ताचें म्हणणें हें ग्राह्य धरचें ना आनी पुलीस धरपाक शकना. फाटीं जेन्ना रामा काणकोणकाराक मारहाण जाली, रामा काणकोणकार त्या उपरांत हॉस्पिटलांत उरलो GMCत आनी जे दिसा मागीर तो भायर सरलो म्हणजे GMCतल्यान ज्या दिसा ताका डिस्चार्ज जालो त्या दिसा रामान 2 नांवां घेतलीं. एक घेतलें तें ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेचें आनी दुसरें जें नांव घेतलें तें खुद्द मुख्यमंत्र्याचें नांव घेतलें. आतां रामा सांगता म्हणून ह्या लोकांचेर कांय FIR जावना. आतां जो क्लेम केला रामान सिद्ध करपा जाय. हो स्टँड आमी घेतिल्लो की रामा जो आरोप करता तो रामाक सिद्ध करचो पडटलो म्हणून. तसोच आतां पुजा नायक जो क्लेम करता तो क्लेम सुद्दां पुजा नायकाक सिद्ध करचो पडटलो की आपूण तांचे बरोबर आशिल्ले किंवा ते आपल्या बरोबर आशिल्ले किंवा आमचो ग्रूप आशिल्लो हें ताका सिद्ध करचें पडटलें. आनी पयशे जे ते सांगता 17,68,00,000 रुपया ते कशे आयले, खंय गेले, कोणाक कितें दिलें आनी कशे कोणा कडल्यान कितले घेतले हें सगळें हेचें डिटेलिंग जें कितें आसा तें पुजाक पुलिसांक दिवचें पडटलें. पुजा सांगता म्हणून कोणाचेर FIR जावपाक शकना. मेरिटाचो विचार जर केलो खंयचोय एक बरो रिपोर्टर किंवा बरो एक प्रेस फिल्डांतलो मनीस हो हें सगळें विचारतलो आनी ताजेर तें विचारूंकूच जाय. फाल्यां कोणीय उठतलो आनी कोणाचेरय आरोप करतलो आनी निदान असो मनीस जेन्ना आरोप करता जाचेर स्वता गुन्हे आसा, जाका स्वताक अरेस्ट जाल्या, जाणी स्वता स्कॅम केला आनी तो कोणाचे तरी नांवां घेता, तो कोणाक तरी भितर आनी गुंतोवपाक सोदता, अशा मनशाचेर कितलो विश्वास पुलीस दवरूंक शकता. फाल्यां कोर्ट विचारतलो की तुमी ह्या मनशाचेर FIR करता आसतना तुमी पुरावे तुमचे कडेन कितें आशिल्ले. कोर्ट निश्चितपणान विचारतलो आनी तो पुरावो असल्या शिवाय पुलीस FIR करपाक शकना. पुजा हे विक्टीम आसा, हो जो एक स्टँड आसा
काही लोकांचो हो स्टँड खंयच्याच जाका मिनिमम कायदो कळटा ताका हो स्टँड पटपा सारको ना. पुजा हे विक्टीम आसूंकच शकना. पुजाची परिस्थिती आज जी कितें आसा ती आसूंक शकता कितें ते खूब कठीण परिस्थितींतल्यान वता आसतलेंय बीन, पण पुजा हें विक्टीम न्ही, पुजा हें एक्यूज, तें आरोपी. हें खंयच हें जें फंडामेंटल ट्रूथ आसा, हें जें सत्य आसा हें न्हयकारून आनी कडेक दवरून फुडें वचपाकच मेळचें ना. पुलीस फक्त पुजा सांगता म्हणून कोणाक प्रोसिक्यूट करपाक शकना किंवा ताचे अगेन्स्ट जे प्रोसिडींग करपाचें आसा एक्शनी खातीर, कारवाये खातीर ते पुलीस करपाक शकना. कारण ज्या 2 ऑफिसरांचेर परत ताणें जो एलिगेशन केला तातूंतलो एक ऑफिसर आसा चीफ इंजिनियर एका डिपार्टमेंटाचो आनी एक आसा तो IAS ऑफिसर. सो अशा लोकांचे विरुद्ध जेन्ना FIR घालता तेन्ना सफिशियंट पुरावे असल्या शिवाय पुलिसांक फुडें वचपाक मेळचें ना. काँग्रेसचे ज्येश्ठ नेते आनी पयलींचे प्रदेशाध्यक्ष आनी आतां काँग्रेसच्या राष्ट्रीय समितीचे एक सदस्य गिरीश चोडणकर हांणी काही वेलीड मुद्दे उपस्थित केल्या. ताचे म्हणण्या प्रमाणे तांणी होच जो आमी जी गजाल सांगता ती गिरीश चोडणकरांनी सांगल्या. हें एकूण प्रकरण मुख्य मुद्द्या वयल्यान लक्ष दुसरे कडेन व्हरपा खातीर कोणे तरी रचलेली ही चाल आसा. कारण जेन्ना हें स्कॅम उघड जाल्लें तेन्ना काही लोकांची नांवां फुडें येतालीं, राजकारण्याची नांवां येतालीं, टॉप लोकांची नांवां येतालीं, तांची फॅमिलीची नांवां येतालीं. सो तेन्ना ती नांवां पुलिशे मेरेन आतां पुजान दिल्ली काय दिवना काय पुजाक ती नांवां दिवपाक सांगूना म्हणजे दिवपाक दिली ना ही शक्यता आसा. आज ती नांवांच कोण घेना. सो अशा परिस्थितींत जर पॉलिटिकल कारणां खातीर आपले खंय तरी एक इमेज क्लीन करपाक किंवा आपलें नांव तातूंतल्यान कडेक काडपाक किंवा एकूण जो एक हें तयार जाला संशयाचें दुखें तें पयस करपा खातीर पुजाक वापरून जर कोणी अशी भलत्याचीच नांवां घेवन समजा जर हें प्रकरण वाडोवपाक सोदता किंवा हें प्रकरण फुडें व्हरपाक सोदता जाल्यार तें घातक जातलें. खंय तरी जाणें केलां हें प्रकरण ताचेर कारवाय जावपाकच जाय. पूण समजा जर पुजा कोणाचें बेश्टेंच नांव घेता आनी ताका पुजाक जर कोण वापरता हे कामा खातीर जाल्यार खूब ही गजाल ही डेंजरस आसा. पुजा नायक हें हाचो बॅकग्रावंड ते ताजें म्हणणें की आपूण सुदिना बरोबर काम करतालें. सुदिनाचें म्हणणें की त्या केन्नाच आपल्या ऑफिसांत कामाक नाशिल्लें. जर तें कामाक आशिल्लें जाल्यार ताका जो पगार मेळटा तो सरकारी हातूंतल्यान येतलो. तो एकावंट्सांतल्यान पगार ताच्या एकावंटाक गेल्लो आसतलो, बँकेत गेल्लो आसतलो. रेकॉर्ड काडा, तुमकां सगळें मेळटलें. तुमी तपास करा, ताणें पत्रकारांक सांगलां. आनी एकूण जो काळ ताणें कोट केला की आपूण आशिल्लें म्हणून तें सांगपी किंवा ते ताचेर एक मोहर उठोवपा खातीर जो हे लागतलो थंय सद्या तरी तें कन्फर्म जायना. आतां तें पुजाकच सांगचें पडटलें की बाबा हे आपूण आशिल्लें वो आपूण थंय पगार घेतालें अशे पद्दतीन हें आशिल्लें आनी ताणें कोण तरी साक्षी पुरावे जे कितें आसा ते दिवचे पडटले. तें थंय काम करतालें आपूण सांगता म्हणून तें काम करतालें अशें तें जायना. ताकाय पुरावे लागता. पुजा हे सगळ्या हातूंतल्यान ज्या तरेन फुडें वता आयज हांगा फाल्यां थंय एका पुलीस स्टेशना वयल्यान दुसऱ्या पुलीस स्टेशनार आनी तें फक्त रिव्हिलेशन करता आनी शेवटाक ताणें नांवां उघडपणान पत्रकारां मुखार घेतली. हो सुद्दां एक जो प्रकार आसा तो सुद्दां तसो प्रकार घातक आसा. पुजान नांवां घेवपाचीच आशिल्ली जाल्यार ती तपास यंत्रणा आसा ताजे कडेन घेवपाक जाय आशिल्ली किंवा जी कितें म्हायती आसा आपणा कडेन जे कितें पुरावे आसा ते तरी सादर करून मागीर ताणें FIR करपाची मागणी करपाक जाय आशिल्ली. ताजे कडेन तातूंतलें कितें आसा ह्या बद्दल डावट आसा सगळ्यांच्या मनांत. मुळात पुजाक उलयता तें खरें आसा काय तें फट आसा ह्या विशीं सुद्दां खूब तरेचे शंका लोकांच्या मनांत निर्माण जाल्या. हें सगळें प्रकरण ह्या प्रकरणाक आतां एक वेगळो राजकीय एक रंग येवपाक लागला काय कितें अशें दिसपाक लागलां. कारण जेन्ना अशे तरेची प्रकरणां घडटा आनी अशे तरेचे जेन्ना विशय फुडें वता तेन्ना तो शक्यतो पुलिसांक ताची चवकशी तपास करपाची पुलिसांक मुभा दिवपाक जाय. पुलिसाच्या तपासांत एक अडथळे येतले
किंवा तांचें जें डायरेक्शन आसा त्या डायरेक्शनांत खंय तरी बाधा येतली अशे तरेची वर्तन जावपाक जायना. आज पुजा बरोबर अमित पालेकर म्हणजे आम आदमी पक्षाचो गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष तो पुराय टायमार ताचे बरोबर आशिल्लो. आतां कोणी म्हणूंक शकता की हातूंत पॉलिटिक्स आसा म्हणून. स्वता पालेकरान ही गजाल टाळपाक जाय आशिल्ली. जर शक्य आसा जाल्यार ताणें सांगपाचें की तूं कितें जें उलोवपाचें आसा तें तूं उलय, पुलिसां कडेन कितें आसा तें तूं सांग, जाय जाल्यार तूं आनी कोणी एडवोकेट काड. आपूण पॉलिटिकल पार्टीचो अध्यक्ष आसा, ऑल्दो तो प्रोफेशनल वकील, प्रोफेशनली तो वकील, सो तो तें करपाक शकता. पण खंय तरी पॉलिटिकल हाजेर तें तितलें योग्य दिसना. जें ताणें सतत थंय रावन पुजाच्या वतीन जे कांय थंय एक म्हायती दिवपाचो किंवा कितें सांगपाचो यत्न केला तो ताणें टाळपाक जाय आशिल्लो अशें आमकां दिसता. हें सगळें प्रकरण ताणें सांगलां की खूब लोक वेगवेगळे ग्रुप्स आशिल्ले, वेगवेगळ्या पद्दतीन ते अशे जॉबाच्या स्कॅमांत आशिल्ले म्हणून. ते सुद्दां कोण हें सुद्दां आतां पुजान सांगपाक जाय. खंयच्या डिपार्टमेंटाचे जॉब दिवपाची कोणाचेर जबाबदारी आशिल्ली, कोण कोण ह्या सगळ्या हातूंत वावुरताले, कोणा कडल्यान पयशे घेवन कोणाक कोणें फटयल्या, हें पुजान आतां सांगपाक जाय. आपूण जांकां जॉब दिल्या तेंय सांगचें पडटलें कोण ते, आनी तेय लोकांनी फुडें येवन सांगचें पडटलें हय आमकां पुजान पयशाच्या बदलान जॉब दिल्या. हें सगळें जर जुळून येता जाल्यार एक केस तयार जावपाक शकता. पूण पुजा फक्त जर तोंडी अशे तरेचे सगळे सांगता आनी आरोप करता जाल्यार त्या आरोपांत तशे आरोप गांभीर्यान कोण घेवचो ना. पुलिसांनी 14 दिसांची एकूण एक टायम फ्रेम ठरयल्या की आमी पयलीं ह्या प्रकरणांत तपास करतले आनी मागीरच आमी ठरयतले. कारण पुजा जें सांगता तें खंयच जुळना, तातूंतल्यो अनेक गोश्टी जुळना. तो जो मेरेन जुळना तो मेरेन पुलीस कांय करपाक शकचे ना. त्यो जे दिसा जुळटल्यो ताका जेन्ना पुरावे मेळटले, ताका मोबायलाचो डेटा मेळटलो किंवा बँकेचे स्टेटमेंट मेळटले, तेन्नाच एक केस जशें आमी सांगलां तशी केस तयार जावपाक शक्य जातलें. ना जाल्यार पुजा हें आरोपीच. पुजाक विक्टीम कार्ड खेळपाक मेळचें ना. कारण पुजान स्कॅम केला आनी तें ताणें मान्य केलां की आपूण पयशे घेताले आनी कोणाक तरी व्हरून दिताले. तूं कोणाक दितालें हो तुजो प्रश्न आसा. आतां पुलीस ताची चवकशी करतले. पूण पयशे तुवें घेतल्या लोकां कडल्यान, लोकांक तुवें फटयल्या आनी अशा वेळार तूं विक्टीम जावंक शकना, तूं एक्यूज. ही भुमिका अशीच उरची पडटली. आनी सर्वसामान्य मनशाक जें कळटा, जो थोडोसो कायदो कळटा, तांचें हेच मत आसतलें की पुजा हें कोण खूब बाबा पिडीत, ताचेर अन्याय जाला अशें कोण सद्या तरी कोणाक म्हणपाची कोणाचीच तयारी ना. जे म्हणटा ते एक तर एक कांय गोश्टी खबर आसतना सुद्दां ताचे कडेन अशें कानो दोळो करून तांचो फुडें वचपाचो यत्न दिसता ह्या सगळ्या प्रकरणांत. आमी हांगा थारता पुजाच्या प्रकरणांत सगळें गोंय आतां सद्या ढवळून गेलां आनी दर दिसा नवे आरोप आनी नवें रिव्हिलेशन म्हणजे काही खुलाशे जायत आसा. हें प्रकरण फुडें वतलें. तातूंतल्यान कांय गोश्टी जे दिसा ठोस हाताक मेळटली पुलीस त्या दिसा FIR घालतले आनी तपासय करतले. पूण जर ते मेळ्ळें ना जाल्यार ह्या प्रकरणांत कितेंच जावपाक शकचें ना. पुजाचेर जे आरोप आसा तेच आरोप परत तीच केस ओपन करून पुजाक परत ह्या सगळ्या प्रकरणांत वेगवेगळ्या प्रकरणांत पुजाक पुलिसांक अटक करची पडटली. ही वस्तुस्थिती आसा. आमी थारता. जर आमी दिल्ली म्हायती तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. आनी तुमकां जें दिसता आमच्या ह्या एपिसोडा बद्दल, आमी मांडिल्ल्या विचारां बद्दल तुमी तुमचे कमेंट बॉक्सांत नोंदया. आमी ताची दखल घेतली.